तेजे रेप जावन मर्डर जालो आणि तेका आतां तो संजय रॉय हा तेका लोकांचे मागणे आसले की तेका फाशी दिवचो सो तेका जन्मपेट शिक्षा दिल्या जे तुमी कितें म्हणू शकता एक्चुअली? पळय खरें म्हणून जाल्यार न्ही आमी बी त्या वेळार बोवाळ घातलेलो आनी तसल्याक फाशी दिवपाची अशें आमी म्हटलेलें. खरें म्हणून जाल्यार न्ही तेका फाशीच दिवपाक जाय आसली. निर्भयाचे हेचेर कशें जालें न्हू तोच निर्णय त्या वेळार जुजांनी म्हटलेलें की निर्भयाचो हे जाल्यार त्या प्रमाणे हे दुसरें कृत्य आसा आनी हेका लागून तेज्या भशेनूच निर्णय लागतलो अशी लोकांची सगळ्यांची अपेक्षा आसली. एकाच कडेन दोन दोन हे जाल्या जाल्यार मातशें लोकांक दुख्ख कशें जाल्यार की तेका पोसपाची कित्याक तयारी. तो एका चेडूं डॉक्टर त्या डॉक्टराची तेणें अशी हत्या केल्या रेप केला आनी इतले तेणें म्हणजे क्रायम तेणें हातीन घेवन आपल्याक जाय तशें केल्या. तेका आतां कितें पोसपाचें आहा मरसर कित्याक जाय तेका मरसर पोसपाक? खरें म्हणजे जाल्यार तेका ताबडतोब फाशी दिवंक जाय. करूंक जाय कोणी तरी अपील की हेका फाशीच दिवपाक जाय म्हणून. कितें फायदो कितें हेजो हेका दवरून आनी पोसून. बेटी बचाव बेटी पढाओ असले सगळे आमी म्हणटा. बेटी का तो तुकडा तुकडा करके फेक दिया उसने. मागीर चेडवाक दवरूंक ना तेणें काबार केले रेप केलो आनी हे केलें. तेजी बापायची प्रॉपर्टी आसले भशेन तो वापरलो. कितें आसा तें तेका खरें म्हणजे जाल्यार पोसपाक दवरपाचें न्हू तेका फाशी दिवपाची. असल्या मनशाक जो पर्यंत फाशी जायना जाल्यार उपयोग कितें आहा? निर्भयाचें कशें जालें फाशी जाली बरें दिसलें आमकां दिसलेलें की हेज्या उपरांत सगळें फाशीच जातलें म्हणून. म्हटल्यार एक जे कांड जावन परत लोक हे आसा फाशी कित्याक जावंक ना तेका हो आमकां दुख्ख जाला. खरें म्हणजे जाल्यार फाशी जाल्यार चड गरजेचें. हांव सरकारा कडेन विनंती करूंक सोदतां की कलकत्ताची ममता बॅनर्जी आसा तिका हांव सांगूंक सोदता चीफ मिनिस्टराक की बाबा तूं तेका ती फाशी दिवपाक लागून हें कर म्हणून अपील करूंक जाय तेंच्यांनी. फाशीच जावपाक जाय असल्या मनशाक आमी अशें दवरून उपयोगूच ना. तो असल्यांनी तो भायर सरतलो नाल्यार जेलीन कोणा आसा तांकां त्रास करतलो आनी कितें करतलो. ताका जालें आपल्याक आजीवन कारवायस. आजीवन कारवायस म्हणजे कितें तेका परत पोसपाचो ना तेजी अपुरबाय करपाची हे खा आनी तें खा करून तेजी अपुरबाय करपाची. तेका जर फाशी दिल्ली जाल्यार मातशें निर्भया फाटल्यान हेका फाशी मेळ्ळी म्हणून जाल्यार न्हू एक वेगळें समाजा भितर एक वेगळें हें जातलें आसलें. म्हणजे म्हणटा न्हू आमी की कितें तरी फाटल्या पिडीक आमी दिवपाक जाय जाल्यार हे खरें दिवपाक लागून हें अशें करपाक जाय. लोकांच्या मदीं एक समज उरतलो आसलो. लोकांक एक कळटलें आसलें की बाबा हे दोन फाशी जाल्या. आतां काय हे संविधान पळय आसा आमचे बाबासाहेब आंबेडकरान बी कितें कितें केल्लें आसा आनी चेंज जाल्लें आसा हेतून फाशी आसा जाल्यार हे फाशीच जावपाक जाय. हे लोकांक मातशें एक भिरांत उरतली आसली. हेका जर फाशी जाल्लेले खरेंच लोकांक भिरांत उरतली आसली आनी लोक असले नालायकपणां करचे नासलेले. परत आतां सरकारान आमचे ममता बॅनर्जी कडेन चीफ मिनिस्टरा कडेन मागणी आसा की तुमी अपील करात आनी तेका फाशी मागा म्हणून. कित्याक निर्भयाक जाल्लें आसा जावनी तेका 65 डेजा भितर हो निर्णय लागलो म्हणून कांय व्हडलें अजब न्हू. तेका फाशी दिल्ली जाल्यार इंडिया सुखी उरतली आसली. आणि म्हाका एक प्रश्न विचारचो अशें दिसता मॅडम की भायलो देशांत जे हे आसा सुविधा मिन्स जे कानून आसा वो जर कृत्य तेणी भायलो कंट्रीन बी केलं जाल्यार तेका आतां तेका फाशी दिवनच पाहिजे. तो आमचे गव्हर्मेंट आसा जे इंडियाचे गव्हर्मेंट आसा भारतीय गव्हर्मेंट आसा कित्याक हेंकां सगळें प्रूफ बी जाय पडटा एक्चुअली? म्हाका कांय कळना कित्याक प्रूफ जाय पडटा आनी कितें करूंक सोदता. आमचे इंडियेचे कायदेच सगळे वेगळे आसा. खरें म्हणून जाल्यार न्ही अशें कोणाचो अपमान करप कोणाच्या शरिराक तेच्या पसंत नासतना तेच्या शरिराक हात लावप हो एक व्हडलो खरो म्हटल्यार क्रायम कसो. त्या असल्या मनशाक खरें फाशीच जावपाक जाय. आमचे कडेन फाशी ना कित्याक हेंचे सगळे पळय राजकारणी लोक आसता ते हेतून सामील असतात. तांकां जाय आसता हें सगळें अशें करपाक म्हणून हेंचे घरान चेडवां आसात पण हे लोक त्या दृश्टीन तांकां पळयना दिसता म्हणून आसतलें. आतां तो पाकिस्तानाक जावं अफगानिस्तान जावं सौदी जावं सगळे सोमते तेजे हात कापून ताका लोकांनी फातरान बितरान मारून मदीं लोकांच्या मदीं हाडून ताका काबार करतले आसले. पूण आमी तो करिना. आमकां ताका पोसूंक जाय तेजी अपुरबाय करूंक जाय. बाबा म्हाजो शाणो म्हाजो करून हेंच चल्लां आमचें. खरें म्हणून जाल्यार हे अशा रितीनी जेन्ना हें जाता तेन्ना खरें म्हणजे जाल्यार फाशी जर दीत आमचो इंडिया सुदारतलो. रेपी फाटल्यान मातशी तरी अशी भिरांत उरतली की बाबा इंडिया में ऐसा नहीं चलेगा.